महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संवसारी सरपडता तुजे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संवसारी सरपडता तुजे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सवे आसलो देवपण तुजे लिपो मनशा कुडकेव आयलो पाताक मातयेक सांडून मोनी साबून जियेलो मुज्या उबी मनशाक तुवें सांगात सो भोगच्याक सदांच दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संवसारी सरपडता तुजे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. निमाण्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो सेवेन जिवीत सोरो पांयशी सांचे दुले उंडो वायन मास रगत तुजे कुडीन बदलो मुज्या उगडासाक करात म्हणून सोम्या तुवें शिसांक आदेश दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संवसारी सरपडता तुजे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, परत ह्या पवित्र सांजेच्या वेळार ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी आसा. आमी गायलेलीं तीं उतरां ह्या गिताची मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संवसारी सरपडता तुजे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका. वय मोगाळ बाबा आनी भयणी, मान आनी आराधन फावो जाल्लो हो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच जिवो आजार आसा. वयर सर्गी आनी हांगासर पाताळी ह्या भुमीचेर ताका एकल्याक आमच्या सोडवंदराक आमच्या सोमयाक मान आराधन महिमा फावो. मोगाचें न्हू, आमी मिसांव आयतार आचरण करता. सोमी ह्या संवसाराक आयिल्लो मिसांव घेवन आनी ताजें मिसांव संपूर्ण केल्लो, तसो सोमी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हाजर आसा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आदी मगा देवा सोवें आसलो आनी हो शब्द मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आमचे खातीर एका वर्त्या मिसावा खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो, तसो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मुखार खरोच आजार आसा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, इजाया प्रवादी अध्याय 9 वाक्य 1 म्हणटा, काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो, मरणाच्या सावळे सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. ह्या संवसाराक काळोखांत सासपातेल्या त्या मरणाच्या सावळेंत आसलेल्यांक उजवाड पांगूंक जिवीत दिवंक आयिल्लो हो सोमी जेजू क्रिस्त खरो उजवाड ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मुखार आसा. मोगाचें न्हू, आमच्या हर एकल्याच्या जिविताक उजवाड दिवचो, आमच्या जिविताचो काळोख कसलोय काळोख जावंक बरो तो पयस करची सकत आसचो तो एकलो मात्र सोमी जेजू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. केदळ आमी ताचे मुखार सरपडता, आमचें जिवीत ताका उक्तें करता, ताका एकल्याक मात्र म्हज्या आनी तुज्या जिविताचो विविध थारांचो काळोख पयस करून म्हज्या आनी तुज्या जिविताक उजवाड दिवचो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. मोगाचें न्हू, तेदगुंत इसाया प्रवादी अध्याय 42 वाक्य 6 7 म्हणटा, हांवें सर्वेस्परान तुका निती पासून आपयला, हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला, हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड केला, कुरड्यांचे दोळे उगडूंक, कैद्यांक बंधनांतले सुटका दिवंक, अंकरान बसलेल्यांक काळखे खणींतली भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला. मोगाल भवन आनी भयणीनो, सर्गी देवान ह्या पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडलें ह्याच उद्देशा खातीर, कुरड्यांचे दोळे उक्ते करूंक, कैद्यांक सुटका दिवंक, अंकरांत बसलेल्यांक काळखे खणींतली भायर हाडूंक आनी ह्या खातीर ताका ह्या संवसाराक धाडिल्लो. ते मिसांव घेवन जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी ते मिसांव मात्र करच्या खातीर तो फुडें सरलो. आनी त्या देखून तो लुकासो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 18 म्हणटा, देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला, बंदेन आसलेल्यांक सोडका, कुरड्यांक दिश्ट, दनसतेल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरास पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. ह्या उद्देशा खातीर, ह्या मिसावा खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी हर एकल्याच्या गरजांक पावलो, हर एकल्या सरसीन तो गेलो, हर एकल्याक बरें करीत मुखार गेलो आनी आपणाचें मिसांव हें बरें करचें मिसांव आपूण आयलां तें बरें करूंक म्हणलें जेजून ताच्या जिविता मारिपात आमकां हर एकल्याक दाखोवन दिला. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आनी निमाणे आपणाचें मिसांव पूर्ण जातना सोमी जेजू म्हणालो, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता, तुवें म्हाका धाडिल्लें आनी त्या उद्देशा खातीर हांव येयल्लो, तो उद्देश हांवें पूर्ण केला. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, तसो सोमी आमचे मुखार आसा. त्या देखून एक घडी आमच्या दोळ्या आमी धांपया. मोगाचें न्हू, भवर्थाच्या दोळ्यांनी एक घडी त्या सोमयाचेर आमी नदर घालया. ह्या संवसाराक आयिल्लो तो उजवाड सोमी आमचे मुखार आसा. ताचें जिवीत एक आदर्श, एक देखी बरी जावन आसलें. अधिकार, मान हें आशेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो न्हय. तो फकत देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन सगळ्यांचो मोग करूंक आनी मोगाचें मिसांव घेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो. खंयसर मोग आसा थंयसर सेवा, मोग आनी सेवा हे दोनूय सांगात येता म्हणून आपणाच्या जिविता मारिपात तें रुथा केल्लो तसो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे मुखार आसा. त्या देखून सोमयान निमाण्या ब्रेस्तरा ते शिसांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत म्हणलीं ती उतरां, हांवें तुमच्या मिस्त्रीन तुमकां कितें केलें तें समजालें मू? जर हांवें तुमच्या मिस्त्रीन तुमचे पांय धुले जाल्यार, त्या मारिपात म्हजो मोग तुमचे थंय उगडापो केला जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे. एकामेकाचो मोग करचें म्हळ्यार एकामेकाची सेवा करचें, एकामेकाचे पांय धुवचे, एकामेकाचे गरजे पावचें, असलें मिसांव सोमयान केलां. आनी त्या देखून मोगाल भवन आनी भयणीनो, आज आमकां हरी एकल्याकी ह्या संवसारांत एकत नांव सोडवण दितात आसलें, बाचावी दितात आसलें एकत नांव आसा जाल्यार तें जेजूचें नांव, सोमयाचें नांव, तें आमोलीक, तें पवित्र नांव. त्या भायर सोडवण ना मोगाल भवन आनी भयणीनो. आनी त्याच सोमया मुखार आमी बसोन आसा. सोमयाच्या नांवाक आमी उलो मारया, आमची बिरमत पाव त्या सोमया कडेन आमी मागया. मोगाच्या न्हू, त्या सोमया शिवाय आमकां बाचावी ना, आमकां सोडवण ना. तें नांव पवित्र नांव, तें नांव आमच्या सोडवणेचें नांव. मोगाल भवन आनी भयणीनो, त्या सोमया मुखार आमी आसा तर आमकां त्या सोमयाच्या पांयांत आमी समर्पण करया. मोगाचें न्हू, म्हजे आनी तुजे खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो उजवाड ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा आनी तसो उजवाड हांगा तावन परजलता. म्हज्या आनी तुज्या जिविताक तो प्रकाश पावता मोगाचें न्हू. आनी त्या उजवाडा मुखार आमी बसून आसा. मोगाचें न्हू, आमचे तकले आमी बागावया बसल्ल्या कडेन, आमच्या काळजा मनाचो मान त्या सोमयाक आमी भेटोवया. मोगाचें न्हू, त्या नांवाक आमी भेटोवया, त्या सोडवणेक आमी भेटोवया. मोगाल भवन आनी भयणीनो, ताचें मिसांव ताणें पूर्ण केलां, ताचें मिसांव तो जियेला आनी बापान धाडिल्लो तो उद्देश पूर्ण केला. आनी आमकां हरी एकल्याकी एक आदर्श, एक देख आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे मुखार आसा. आनी त्या देखून आज त्या नांवाक कितलो जण उलो मारतात, तें नांव उलो मारून ताच्या लागीं ताचे सरशीन येतात. कित्याक? बाचावी, सोडवून, बरेपण ताचे तावन मात्र, एकल्या तावन मात्र. हें सबारांनी अनुभव केल्ले जावं बरो विविध धर्माचे हर एकलें आज ताचें सोमयाचें नांव गाजयतात, तें नांव परगट करतात. त्या नांवांत आसा बरेपण म्हणलें तें उक्त्यान पासारतात. मोगाचें न्हू, त्या सोमया मुखार आसा हांव, त्या सोमया मुखार आसा हांव. आमकां एक घडी संपूर्ण तरान त्या सोमयाच्या पांय तळ आमी समर्पण करया. मोगाचें न्हू, काळजान तावन तें नांव उलो मारया. मोगाच्या बाबा भयणी, काळजान तावन तें नांव उलो मारया. जेजू म्हणलें नांव आमचें वजें हाळू करचें नांव, तें आमच्या जिविताचो काळोख पयसन उजवाड दिवचें नांव, आमकां बरी भलायकी दिवचें नांव, आमकां समाधान संतोश दिवचें नांव, आमकां आमच्या जिवितांत जैत दिवचें नांव, आमकां आमच्या जिवितांत बरेपण दिवचें नांव, आमकां आमकां हर एकल्याक आमच्या जिवितांत त्या सोडवणेच्या बाजेवेच्या वाटेर चलून वचचें नांव आसा जाल्यार एकच नांव, जेजूचें नांव. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, त्या जेजूच्या पांयां तळ आमी आसा. आमकां समर्पण करया, संपूर्ण तरान समर्पण करया. मोगाचें न्हू, आमचे काळजाचे आटे विटे ताचे लागीं उलोवया. आमी ताचें जिवीत ताचे खातीर आमी जियेत आसतना आमी ह्या जिवितान भोगचें सगळें आटे विटे, कश्ट, दूख, बेजाराय, सुख, संतोश हर एक ताच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. मोगाचें न्हू, समर्पण करया आनी त्या सोमयाच्या नांवाक आमी मान दिवया, मान करया. आनी आमी गावया गीत, श्री येसू नामा अतिशय नामा. एंत नांव. आमचें बाचावेचें नांव. हें नांव घेवन जेजू ह्या संवसार आयिल्लो. ह्या संवसाराक येवच्या पयलेंत हें नांव उगडापण जाल्लें. मुरये मायक जेजू म्हूण नांव पळयचें आनी ह्या नांवा मारिपात आज सगळ्या संवसारार सोडवून बाचावी हें नांव. आनी हें नांव आमी परगट करूंक आसा. ह्या नांवा खातीर आमी जियोंक आसा. ह्या नांवान आमी जियोंक आसा. तर ह्या नांवाक आमी मान गौरव दिवन आमकां संपूर्ण तरान त्या सोमयाच्या पांयां तळ समर्पण करून हें गीत आमी गावया. पान नंबर 76 आनी 76. सर्व आमी उबे रावया. उबे रावन थाळयो पेटोवन संतोषान त्या नांवाक महिमा स्तुती आराधन होगळाप सगळें पेटोवन आमी ह्या नांवाची स्तुती करया. आनी त्या मारिपात ह्या सोमयाक आमी आराधन करया. ह्या सोमयाची महिमा आमी गाजोवया मोगाचें न्हू. ह्या सोडवंदराक ह्या उजवाडाक आमी परगट करया मोगाचें न्हू. श्री ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. आमच्या पातक्यां खातीर आमकां सोदून ह्या संवसाराक आयिल्लो तो सोमी, तें नांव घेवन आयिल्लो, आमकां त्या पातकांत सुटका दिल्लो. तेंच नांव सोमयाचें नांव सोमी आमचे खातीर आयिल्लो. त्या आमकां पातकाच्या काळोखांत सोडयिल्ल्या त्या सोडवंदराक सोमयाक आमी मान करून महिमा दिवन आमी गावया त्या नांवाक स्तुती. ಪಾಪ ಪರಿಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ಪಾಪಿಗಳ ಹುಡುಕಿ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ನಾಮ. ಪಾಪ ಪರಿಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ಪಾಪಿಗಳ ಹುಡುಕಿ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ನಾಮ. ಪಾಪರಹಿತ ಜೀವಿತದ ಮಾದರಿಯ ತೋರಿಸಿದ, ಪಾಪರಹಿತ ಮಾದರಿಯ ಮಾದರಿಯ ತೋರಿಸಿದ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪುಣ್ಯನಾಮ, ಪರಿಶುದ್ಧ ಪುಣ್ಯನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ह्या संवसारांत आसल्या त्या सकळ नांवा प्रास वर्तें नांव जेजूचें नांव हें देवान उगडापें केल्लें, हें देवान दिल्लें नांव, खंयच्याय मनशान दिल्लें नांव न्ही. मोगाच्या भावा आनी भयणी, ह्या देखून आमी सांगलें ह्या नांवाक आमी दिमी पडोवन आराधन स्तुती करतात आसलें नांव. हें नांव संतोषान थाळये पेटोवन आमी गातात आसलें नांव तें वर्तें नांव जावन आसा. त्या नांवाक आमी मान महिमा दिवया मोगाचें नांव. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಸರ್ವ ಜನರೆಲ್ಲ ಅಡ್ಡ ಬಿದ್ದು ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಿ, ಸರ್ವ ಜನರೆಲ್ಲ ಅಡ್ಡ ಬಿದ್ದು ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಿ, ಹರ್ಷದಿಂದ ಹಾಡುವ ನಾಮ, ಹರ್ಷದಿಂದ ಹಾಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. आमच्या थंय आशिल्लें कितलेंय पाताळ जावं दी, तें बसूचो खंयच्याय पातक्याक पयस करनासलो तो सोमी जेजू क्रिस्त हर एकल्यागे बचावी सोडका सोडवून दिता तसलो तो कोणी तरी ताच्या थंय जागो आसा. हर एकल्यागे मोगान घेवचो तो जेजू. तें नांव जेजूचें तें पवित्र नांव, त्या नांवाक मान करून स्तुती करून आमी गावया मोगाचें नांव. तुमी म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यान, हांवें तुमकां विसरून काडल्यान. तरी आमकां हर एकल्याक सोमयान विसरून काडल्यान, आमच्या हर एकल्याच्या नांवान ताणें आमकां आपयलां. आनी सोमी म्हणटा तुमी ह्या संवसारांत मिसांव करी जाय आनी सर्गींच्या राजान उरता तसलें तो फळ तुमी दिजय. ह्या संवसाराचो फळ मात्र न्ही, ह्या संवसारा खातीर मात जियोवचें न्ही, सर्गींचो फळ आमी जोडूंक आसा. आनी तसल्या खातीर ह्या संवसारान आमी सासणाक बालता तसलें फळ दिवच्या खातीर आमी तुमकां नेमल्या. ताका न्हू मोगाल भावन आनी भयणीनो, आमी हर एकली सोमयान विसून काडलेली, सोमयान धाडलेली, सोमयाचें मिसांव करूंक ह्या संवसाराक आयिल्लेले आमी ते उडास दवरचे मोगाल भवन आनी भयणीनो. ताका तूं लुका सोवांजेल अध्याय 10 वाक्य 1 तावन आमी वाचलें जाल्यार जेजू 22 जाणांक मिसावाक धाडटा. मिसावाक धाडटाना कितें म्हणटा, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावर आडी थोडेच, देखून पिकाच्या धनया लागीं ताणें आपल्या शेतांत वावर आडी धाडच्या मागा. वसा तुमी पूण तुमी सत्राय करा. आनी त्या देखून मोगाल भवन आनी भयणीनो, सोमयान आमकां मिसावाक धाडटाना दिल्लें एक वर्तें हातेर मागा. त्या देखून आज आमी सोमयाचें मिसांव करतना सोमयाच्या नांवान आमी मागचें मोगाचें न्हू. खंयसर आमी वेता, कोणाक आमी आपडता, कोणा खातीर आमी मागता, सोमयाच्या नांवान आमी मागचें. सोमयान आमकां धाडलां, वसा सत्रायन वसा मागा, मागणें करूंक. त्या देखून आमी हर एका जाग्याक वेतना, हर एका व्यक्तीक आमी भेटतना आमी म्हणटा मागता, आमगी मागता, म्हजें मागणें आसा, सोमयाच्या नांवान आमी मागचें. सोमयाक सोमया थंय तांकां आमी उबारचें मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, आनी सोमयाचें मिसांव ह्या संवसारांत आमी जारी करचें मोगाळ भवन आनी भयणीनो. आनी त्या देखून सोमयाचें मिसांव कितें म्हणल्यार हांवें सांगलें, दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करच्या म्हाका अभिशेक केला, कुरड्यांक दिस्त, दनसातल्यांक सवकासाय, बंद आसल्यांक सुडका. सोमयाचें मिसांव तें. आज आमी हर एकलें ह्या संवसारांत आसलें येंत सोमयाचें मिसांव पोंता पावोंक, आमचें मिसांव न्हय मोगाचें न्हू, सोमयाचें मिसांव पोंता पावोंक, सोमयाचें मिसांव. आनी सोमयाच्या नांवान ह्या दुर्बळ्यांतल्या कश्टांतल्या निर्गतिकांक हर एकल्याक पावचें हें मिसांव करूंक सोमयान आमकां धाडलां मोगाल भवन आनी भयणीनो. आनी त्या देखून जेजून म्हणलें, हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा, त्याच मापान तुमी करा एकामेकाचो. हांवें तुमचो मोग केला, हांवें मिसांव घेवन आयिल्लो, म्हजो बापाचो मोग तुमकां उगडा पेंगाच्या, आतां तुमी म्हजो मोग एकामेकाक उगडा पेंगाचे. हांवें तुमचो केल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करा. तर मोगाचें न्हू, एक घडी आमचे दोळे धांपया मोगाचें न्हू, आमचे दोनी हात आमच्या हुस्क्याचेर आमी उदारे दवरया. एक घडी आमी अस्कत, आमी पातकी, आमी कितेंच न्हय मोगाळ बाबा भयणी, एक उडास दवरया. हें चिंताप सदांच तुज्या आनी म्हज्या मतींत आसा जें हांवें तुमकां विसून काडल्यान. सोमी ह्या घडये परतून तुमचें अरी एकल्याचें नांव कान म्हणटा, हांवें तुमकां विसून काडल्यान. हांवें सोमयान विसून काडलेली हांगासर आसात मोगाचें न्हू, सोमयान तुमचें नांवान आपयलेलीं हांगासर आसात. हांवें तुमकां विसून काडलां. आमी कितलीं भागी पळया मोगाचें न्हू, म्हजें आनी तुजें नांव सोमयाक कळीत आसा. सोमयान म्हाका आनी तुका जिवीत दिवन, एक वर्त मिसांव दिवन ह्या संवसारात धाडिल्लें, तांणी विसून काडिल्लें. आमी ताका पवित्र आनी भाग्यवन, आमी ताका मोगाची मोगाल भाव आनी भयणी. दुसरें एक घडी आमी बगया, आमी इतलें मिसांव सोमयाचें केलां, करनत आसा आमच्या जल्मातावन आमी केलां न्ही. सोमी आमच्या सांगात आसुल्लो मोगाचें न्हू, सोमी आमचे मरिपात वावुरला. आनी त्या देखून कितलीं अजापां अद्भुतां जाल्यान, आमी चिंतनांतलीं कामां सोमे जाल्यान जावंक पुरो आमच्या जिवितांत. असाध्य म्हणलें आमचें मरिपा सक्कड साध्य जालां. हें जालां जाल्यार सोमी आमच्या सांगात आसलो, सोमी आमचे मुखार वावुरला. हांव एक सुरो न्हय, सोमी म्हज्या बगलेक आसलो, सोमी म्हज्या बगलेक आसा. हें सत. आनी तिसरें, सोमी म्हजो आनी तुजो मोग करता. म्हजो आनी तुजो सोमी मस्त मस्त मोग करता. आमी हर एकली ताका मोगाची ताणें विसून काडलेली, आमी ताका मोगाची. ताका सांव पावलो कोलसेगरा बरोवन तेंत म्हणटा अध्याय 3 वाक्य 16 देवान विसून काडलेली तुमी ताका मोगाची. सुमी म्हजो तुजो मोग करता. मोगाचें न्हू मोग करता, आमच्या संगत आसा. आमी केदे व्हडले पातकी, कितली अस्कत जावंक पुरो, सुमी म्हजो आनी तुजो मोग करता. म्हज्या आनी तुज्या मोगान भरला. तसो सुमी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मुखार आसा. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, ताचे खातीर न्ही, म्हजे आनी तुजे खातीर आसा. परत कळीत करूंक, उगडापें करूंक, हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजो, तूं म्हजें, तूं म्हाका मोगाचो, तूं म्हजें मोगाचें हें उगडापें करच्याक. जेजूक आयकलें ती उतरां, ओ म्हजो पूत म्हज्या मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. आज इस उतरां जेजू क्रिस्त सुमी जेजू ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तुजी आनी म्हजी पाट तापडून म्हणटा, तूं म्हज्या मोगाचो, तूं म्हाका मानवालाय. आमी कितलीं बागी, आमी कितलीं पवित्र मोगाचें न्हू. सोम्याक आमी thank you म्हणया, ताका आमी अर्गां दिवया. मोगाचें न्हू, ताका आमी अर्गां दिवया, thank you आमी म्हणया. ताणें विसून काडलेली, ताणें आपयलेली, ताका मोगाची, आनी ता देखून तो आमचे सांगाता आसा. आनी आज परतूनी तेंत म्हणटा, हांवें तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय म्हळ्यार ती चिन्नां सुमी आमचे मुखार दवरता. ताणें मोग करून आमकां मिसांव दिलां, तें मिसांव हांवें आनी तुवें जारी करूंक आसा. मोगाचें न्हू, आमी हर एकल्यांनी त्या मिसांवा खातीर वावर करूंक आसा. त्या सुमयेची मजत आमी मागया. तर आमी सोमयान केल्लें मिसांव मुंदसून व्हरूंक, एकामेकाचो मोग करूंक, सोमयाचे सेवाक जावच्याक आमकां कृपा दी म्हूण त्या सोमया कडेन मागया आनी गावया गीत. हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो, हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोग करच्याक दिता हांव उलो. पान नंबर 148. सो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो, हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोग करच्या दिता हांव उलो. हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो, हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोग करच्या दिता हांव उलो. मोग करूंक एकामेकाचो, सोम्या तुवें केलोय तसो, सेवक जावच्या पेल्यासो, सोम्या आदार दी कृपेसो. मोग करूंक एकामेकाचो, सोम्या तुवें केलोय तसो सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुर्बेसो. कलते भोळे तुमी साया म्हाका साक्ष तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बोळ्यांक सेवा दिया. कलते भोळे तुमी साया म्हाका साथ तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बोळ्यांक सेवा दिया. मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुर्बेसो. मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुर्बेसो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगान भवन आनी भयणीनो सोमयाचें मिसांव आनी त्या देखून ह्या कंतारांत आमी गायलेलीं उतरां खालते बळे तुमी जाया म्हाका साक्ष तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान दुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया. पूण आज आमच्या राष्ट्राचेर आमी नदर घाली जाल्यार हंकार गर्व अडपोन नांव असल्यान बरयल्ले मुखेली जायते आसात मोगाचे न्हू जायते जाण आसात आनी एकालेकान जायते मुखेली वीक ओंपून आसात आनी त्या देखून सांगात हाडच्याक एकवट जोडच्या बदलाक वांटे फांटे करूंक विंगड करूंक वावुरतले मुखेली जायते आसात आनी त्या देखून आमच्या देशांत आमकां बरे मुखेली जाय जाय खालते मुखेली बोळे मुखेली लोकांक सांगात हाडतात आसले विविध धर्माच्यांक विविध संस्कृतीच्यांक विविध जाती कातीच्यांक सांगात दवरतले मुखेली आमकां जाय मोगाचें न्हू असले सोमयाचें मिसांव करतले दुर्बळ्यांक कश्टांतल्यांक पावतले मुखेली आमकां जाय जाय मोगाचें न्हू. येता दिसांनी 2 दिसां आदीं कोण वॉट्सॅपाचेर एक व्हिडियो फाशार जाल्लो एक अपुरबायसो एक संदर्शनकार एक स्त्री ती उलयतना थोडे संगती म्हणाले आज आमच्या देशांत धर्माच्या नांवान जाती कातीच्या नांवान वांटे पांटे करूंक पळयतले जायते व्यक्ती आसात. आज एक मुस्लीम म्हळ्यार ते टेररिस्ट, क्रिस्तांव म्हळ्यार ते मतांतर करचे, हिंदू म्हळ्यार तांक उरले सकट तांचे तांची हक्कां ओन व्हरतले म्हण चिंतले. हिंदवांचे आज कितें चिंतात इतलें वीक तांच्या मतीन भरल्या म्हळ्यार क्रिस्तांवचे मुस्लिमाचे तांकां वैरी तांचे जावन आहलें पुरो ओन करतात आसले आनी क्रिस्तांव म्हळ्यार मतांतर, मुस्लीम म्हळ्यार टेररिस्ट असलें चिंताप सगळ्या आमच्या देशांत विस्तारून ह्या धर्माच्या लोकां मदें विविध जाती कातीच्या लोकां मदें विविध संस्कृतीच्या लोकां मदें विविध गांवांच्या लोकां मदें वांटे फांटे करतात आसलें असलें काम जावन आसा म्हणून ती उक्त्यान उलयली आनी ती म्हणाली आज आमच्या देशांत कामानांत कामा विशयान खंय म्हणीत तर्क चलता उलयतात. आज आमचे तरणाटे बेकार भोंवतात त्या विशयान कोणी उलयतात. आज आमच्या देशांत अर्थीक परिस्थिती ती देवल्या धर्मीक सामा सांगूंक पावल्या त्या विशयान कोणी उलयतात. आज लोक कश्टाता शिकपाक जावं बरो विविध थरान कश्टोन आसा, जेवंक गावना ह्या विशयान कोणी उलयतात. लोकांच्या ह्या मुळाव्या गरजा विशयांत कोणी उलयता. खंयसरी तर्क हें चलचें दिसता गी हें दिसना म्हणालें. आज केवल धर्म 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 जात कात हेंत वीक वमतले सभाजन आसात ती म्हणाली आनी वांटे फांटे करतले सभाजन आसात मोगाचे. त्या देखून सोमयान म्हणलें कितें, सत्राय करा, जागृत करा. आनी त्या देखून मोगाल भवन आनी भयणीनो आमी अर एकल्यांनी करये जाल्लें एक मिसांव एक वर्ते मिसांव मागणें मागा जाय मोगाचें. आज आमी मागोंक जाय. त्या देखून आमी हें सगळें वर्स प्रत्येक जावन आमी मागचें बऱ्या मुखेल्यां खातीर, आमचे क्रिस्तांव बरे मुखेली, आमच्या समाजांतले बरे मुखेली, आमच्या देशांतले बरे मुखेली उद्योग येवंक जाय. हें साध्य आमच्या मागण्याच्या बळान मात्र, आमच्या मागण्याच्या आदारान मात्र हें साध्य आजाप अद्भुतां घडोवंक. त्या देखून आमी निरंतरी हर एका दिसा मागोवंक जाय मोगाचें न्हू. आनी त्या देखून आज जाय जाय शांती समाधानाचें हातेरां मोगाचें न्हू, न्हय वांटे फांटे करतलीं साधनां हातेरां. त्या देखून आज आमी सगळ्यांनी मागया मोगाचें न्हू. ह्या सोमया मुखार आसा हांव. सोमी आयिल्लो शांती समाधान राज करूं मनशाच्या त्या मुळाव्या गरजांक पावोवंक, हर एकल्यागे मनशापणान वळखुच्या खातीर सोमी आयिल्लो. हर एकल्याच्या बऱ्यापणा खातीर सोमी वावुरलो मोगाचें न्हू. सोमयाचें मिसांव हें जावन आसलें, सोमयान तेंत मिसांव आमकां दिलां. आनी सोमी असलें मिसांव चडीत मापान करच्याक बरें मुखेली उपजोवच्या खातीर आमी विशेश तरान त्या सोमया कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू. बरें मुखेली समाजे खातीर लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावुरतात आसले बरें मुखेली आनी सोमयाचे मिसांव जारी करतात आसले सोमयाच्या काळजा सारके तसले मुखेली उदेवच्या खातीर. आनी त्या मारीपा सोमयाचे मिसांव आनीकी मुंदरसून वचूंक हर एकल्यागे पावतात आसले मुखेली उपदोवच्या खातीर आज आमी विशेश तरान मागया मोगाचें न्हू. तेन्ना सगळ्यां एक घडी आमी दिबी घालया मोगाचें न्हू. आमचे दोनी हात आमी वयर घालया, एक घडी आमच्या काळजान जावन आमी मागया मोगाचें न्हू. हे हात आमी उबान आमी उबारया हर एकल्यागे आमी सोमयाच्या शांती समाधानाचे हातेरां जाय जय साधारण जाय जे सोमयाच्या शांती समाधानाची. आनी हर एकले आमच्या देशांतली शांती समाधानाच्या हातेरां जावन आमच्या देशान विशेश तरान सकड धर्मा मदें एकवट अर्थात आसले सांगातपण अर्थात आसले तसले मुखेली उपजोवच्या खातीर आनी तसले मिसांव आमच्या देशान जारी जावच्या खातीर लोकांचो एकतार जावच्या खातीर आज आमी विशेश तरान मागया. आमचो भाव हें गीत गायतना कर म्हाका सोमया तुजें शांती साधान हें गीत तो गायतना आमी हात वयर उबान मोगाचें न्हू दिंबयेर पडोवन आमच्या काळजान जावन मागया मोगाचें न्हू. रोडोवन म्हणल्या बरी ह्या सोमया कडेन आमी मागया. सोमी आसा आमचे मुखार, सोमया तुज्या काळजा सारके खालते बोळे बरे मुखेली उपजई सोमया लोकांच्या बरेपणा खातीर वावुरतात आसले जकड जाती खातीरच्या लोकांच्या एकवटा खातीर वावुरतात आसले वांटे पांटे करतले मुखेली आमकां नाका, बरे मुखेली सोमया दी. आनी प्रत्येक जाण मामकां मुनिया आमी म्हाका सोमया तुज्या शांती समाधानाचे हातेर कर सोमया, म्हाका असल्या बऱ्या मिसावा खातीर उपयोग कर सोमया. म्हजे मारिपात हांव खंयसर आसा जावं पुरो म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या समाजेन, म्हज्या कम्युनिटीन खंय तर आसा थंयसर शांती समाधान राज करता जालें आसा करता जालें तुज्या शांती समाधानाचें हातेर म्हाका कर म्हूण त्या सोमया कडेन आमी मागया मोगाच्यान मागया. आमी हात वयर करून सोमया कडेन आमी मागया. आज बऱ्या मुखेली उपजोवच्या खातीर आसल्या त्या मुखेल्यांची खाल जमाना ती उक्ती जावच्या खातीर तांणी हर एकल्यांनी शांती समाधानाच्या हातेरां जावच्या. 4 दिसांचो संवसार आज आसा, फाल्यां सांगिना गोत्तुना सक्कडणी हे चिंताप मोतीन दोन शांती समाधाना खातीर वावुरतात आसले असले बरे मुखेली उपजोवच्या खातीर आमी सांगता. आमी गावया साध्य आसा जाल्यार आमी हात वयर करून हें गीत आमचो भाव गायतना ताचे सांगता आमी गावंक प्रयत्न करया. पूण विशेश तरान सोमया कडेन आमी मागया. सोमया कर म्हाका तुजें शांतीचें साधान जीवन म्हजें दनिया जावं तुका एक स्तुती गायान हरी एका दिसा आमी मागया मोगाच्यान. एक चारान गीत आमी गावया आनी हरी एकली आमी आमच्या देशा खातीर आमच्या समाजा खातीर विशेश तरान ह्या घडये मागया. आमचें मागणें गरज आसा. सोमयान सांगलां मागा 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 म्हण सोमयान सांगला. तेका आमी हात वयर करून दोळे दांबून आमी मागया मोगाचे न्हू, मागया काळजान जावन आमी मागया. कर म्हाका सुमिया तुजी शांती साधन जीवन मोचे Jesus. धनिया Bless my nation, Lord. Touch, Lord. जाव Touch एक Jesus. स्तुती गायन Jesus. कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मोजे धनिया जाव एक स्तुती गायन. द्वेश मोसो आसा तें मोगा संदेश हाडूं दुखयलेल्यांक हांवें बोगसाणे मोगान दिवं दुबाव आसा थंय फावटची बोदोरूं आयला सोम्या उपकार हे सर मागोन कर म्हाका सोमिया सावचे शांती साधन जीवन मोजे धनिया साये स्तुती गाया. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus, pour out your spirit, Lord Hallelujah, Jesus. hallelujah. Bless our nation. Bless all the leaders of our nation. सुमिया जेजू बऱ्या Hallelujah, मुखेल्यांक hallelujah, उपजय सुमिया बऱ्या मुखेल्यांक Hallelujah, समाजांत शांती hallelujah, समाधाना खातीर वावुरता जाल्यार मुखेली सुमिया Hallelujah, बऱ्या मनाचे बऱ्या hallelujah. काळजाचे मुखेल उपजून सुमिया आमच्या राष्ट्राचे राष्ट्रांतल्या हर एका मुखेल्याचे आशीर्वाद Hallelujah, सुमिया hallelujah, अभिषेक सुमिया तुजी सकट कृपा वाडोवन दी सुमिया हर एकल्याक शांतीची साधना कर सुमिया त्या मारी पात वीक वमच्या बदलात शांती समाधान मोग वमच्या खात्यारांक सुमिया. Touch them, Lord Jesus. Bless them, Lord Jesus. Pour out your spirit, Lord, on them, Lord Jesus. Pour out your spirit, Lord. Them. Touch, touch them. Touch them, Lord Jesus. Bless them, Lord Jesus. Bless them, Lord Jesus. Bless them, bless them. Bless them, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगान भवन आनी भयणीनो जेजून म्हळां वसा आनी सुवार्ता परगट करा. आमकां हरी एकल्याक ती बरी खबर परगट करूंक ताणें आपोवणें दिलां. आमी हरी एकले प्रवादी. तर आतां आमी उबे रावया. तेंत जेजून परगट केल्ली बरी खबर तें देवाचें उतार आतां आमी आयकुया. देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करया आनी ह्या देवाच्या उतराचे आमी मिशनरी जावन देवाच्या उतराक परगट करूं देवाच्या उतराक साक्ष दिवं आमी कृपा मागया मगाचें ना. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता णवो अध्याय 28ನೇ ವಾಕ್ಯ ತವನ್ 31ನೇ ವಾक्य. इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हूण एका दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदललें आनी ताचें वस्तूर परजळीत धवें जालें. आनी आपले दोग जाण ताचे लागीं संभाशण करतले ते मोयचे आनी इलिया. ते महिमेन बरोवन परजळटले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयंत ते उलयतले. देवाचें उतार हें. आज आमी नियाळ कसो विशय जावन आसा, आमची सकत वाडोवया. आराधना वेळार पाद्र्यापान मुस्तू गरजेची विशय थोडी सांगली. आमकां हर एकल्यांकी ह्या जागपणाचें मिसांव, प्रावादपणाचें मिसांव, तशेंच रायाळपणाचें मिसांव आसा. प्रस्तुत परिस्थितींत म्हाका आनी तुकाय एक बळादीक व्यक्ती जावन समाजेंत बरेंपण करूंक सर्वेस्पोरा देवान म्हाका आनी तुका मिसावन दिलां. पूण आमी सर मोगाचे न्हू अस्कल जावन आसा. संख्यान अस्कल जाल्यार व्हडली संख्यो आमकां व्हड करूंक जायना, पूण आमच्या भितर जर तर आमी बळादीक जाल्या तर आमी जायतें बरेंपण करूंक आमी साध्य आसा. जुदेव लोक ह्या संवसारार भोव कनिश्ठ व्यक्ती तरी म्हळ्यार संख्यान ते बळादीक व्यक्ती जावन आसात. कित्याक तांचे थंय आसचें भितरलें तांचें बळ विशिश्ट जावन आसा. आजुनूय म्हणटात अमेरिका तशेल्या राष्ट्रांत ते भोव उण्या संख्यान आसात तरी तांच्या जाणवाय वरवीं, तांचे भितर आसल्या त्या बळा वरवीं थंयसर तांकां आतांय एक प्रधान पात्र आसा. आजुनूय सगळ्या संवसारार इस्रायल एक ल्हानशें एक राष्ट्र तरी ताज्या लागीं वचूंक कोणी भियेता. तर संख्यांत मनशाचें ताजें प्रभाव उंदोन ना, बगार आमचे भितर आसच्या सक्ते वयर आमचो प्रभाव अंदून आसा. आयच्या वचपान आमी पळयलें जाल्यार सोमी जेजू मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदललें आनी ताचें वस्तूर परजळीत धवें जालें. खेदाळा तो मागण्यार आसतना ताजें थंय मुखामळ परजळ्ळें. ताज्या भितरली सकत, ती दैवीक सकत बळादीक जावन सगळें परजळूंक लागलें. आनी ते खंयसर तो मागण्याक बसलो, मागण्याक बसलो. पयत पुस्तक म्हणटा जेजू मागणें करूंक म्हणून एका दोंगराक गेलो. मुस्तपुटी आमकां भोगता मोगाचें न्हू मागणें खंयसर जाल्यार करयेत, खंडे जावनी करूंक खंयसरय करयेत. हांगासरच चापलांत येशें म्हणना, घरा बसून करयेत, वाटेर करयेत, रानांत करयेत, खंयसरय करयेत. पूण थोड्या जाग्यांनी मागणें करता आसतना दैवीक सकत धराळ मापान वळटा, धराळ मापान वळटा. उदाहरणाक आमी वेल्लांगणी येता, थंयसर जायतितलीं अजापां जातात. जावंक पुरो पोट्टा वेता या इतर जाग्यांक वेता, थोड्या थोड्या जाग्यांनी जायतलीं अजापां घडटात. हांगा दुखी सैबिणेचें हें कोपेल, हांगासर जायत्यांक बरेंपण लाबता. कारण इतलें सगळें हे जागे देवाक समर्पीत जाल्ले जागे जावन हांगा निरंतर मागणें चलोवन आसा. खंयसर चिंत्या एक उदक, तें मुस्त उदक आसा आनी उजो थंयसर एक पेटोवन आसा. खेदाळा तो उजो निरंतर पेटोवन बोळादेक मुस्त उजो थंयसर पेटता गी, मुस्त लांकडांनी पेटता गी, तें उदक वेगीं कितलें व्हडलें उदक आसल्यार ऊन जाता आनी खेदाळें ऊन उरता. आनी थवळ त्या ऊन उदकांत न्हू आमकां च्या कॉफी करूंक जावंक पुरो या इतर कितेंय करूंक जावंक पुरो, मुस्त सुलाभ. कित्याक तें सळसळल्लें उदक सदांच आसता. आमी वाटेर मागणें करतना, इतर जाग्यान आमी मागणें करतना आमकां तो जागो डेडिकेटेड गी देवाक समर्पीत जाल्ल्या जागो, थंयसर निरंतर मागणें जावचो जागो गी आमी नेणा. पूण खंयसर म्हणी आमचे जागे जावंक पुरो आमचीं छापलां, जावंक पुरो आमचीं कोवेंतां, जावंक पुरो आमचें घर, जावंक पुरो आमचो ग्रोट्टो, जावंक पुरो आमचें इतर कितें आसा मागण्याचीं मंदिरां, थंयसर निरंतर कितलें मागणें जाता थवळ थंयसर मागण्याचें बोळ इतलें आसता की आमकां मागलेलें मेळोवंक साध्य आसा. हांगासर आमी पळयलें जाल्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा तो थंयसर स्वामी जेजू त्या दोंगराक थंयसर वेता आनी दोंगरार तो थंयसर बरेंपण थंयसर ताका मागणें करता आसतना संपूर्ण तरान तो परजळटा. सगळो वांजेल आमी पळयलें जाल्यार देवाची सक्ते विशयंत आमी पळोवन आसा, देवाच्या सक्ते विशयंत आमी पळोवन आसा. सुरवेरच पयलें वाक्य म्हणटा संवसारार काळोख आसलेलो आनी सर्वेस्पराची सकत थंयसर वळोवन काळोख आसलो उजवाड करता, काळोख आसलो उजवाड करता. खंयसर सकत वळटा थंयसर उजवाड फंगता. आनी ताजे उपरांत आमी पळयलें जायते प्रवादी आयले, तांणी मुस्तू जाणांक गूण केलें जावंक पुरो, मेल्ल्यांक जिवंत केलें जावंक पुरो, ह्या रायांनी झुजां जिखचे बरी केलें जावंक पुरो, जायते जाणें बरेंपण केलें. कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय सकत आशिल्ली आनी त्या सक्ते मुखांत्र तांणी सांगलें अशेल्या वाटेन वसा आनी त्या वाटेन गेल्ल्या वेळार राय झुजले झुजले आनी जिखले, पिडा गूण जाली आनी जायतें बरेंपण जालें. सवाल आसचें आमकां कितली सकत आसा, आमची सकत कितली आसा म्हणलें भोव गरजेचें. आमी पळोवंक जाल्यार ह्या जाग्यांच्या मागण्या करच्या जाग्यांच्या म्हत्वा विशय सांगचें तर निर्गमन पुस्तकांत आमी पळयता 19 अध्यायांत 20व्या वाक्यांतून 26व्या वाक्य अशें म्हणटा, सर्वेस्परो सिनाय पर्वताच्या शिकाराचेर देंवलो आनी मोयजेक शिकाराचेर येवंक ताणें सांगलें. मोयजे वयर चडलो. आतां सर्वेस्पराक सर्गार तावन त्या संवसाराच्या पर्वताच्या शिकाराचेर येवंक जाता जाल्यार धरणेर येवंक जाता, धरणेर येवन उलयत. सर्गार तावन ह्या संवसाराक येता देव, पर्वताच्या शिकाराचेर रावाचें म्हणून ना, कितल्याकी लाख मैलां तावन सकयल येवन थंय तो शिकाराचेर रावचें म्हणून धरणेर येवन उलोवंक जाता. पूण तो शिकाराचेर रावलो आनी मोयजेक म्हणा लागलो तूं वयर ये, तूं वयर ये. आनी पळया थंयसर परत थंयसर म्हणटा सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें वयर चडलो, मोयजे वयर चडलो, मैल वयर चडलो म्हणटा. मागीर सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें सकला देंव आनी सर्वेस्पराक पळोवचे खातीर ताणें मेर उतरून येनाशें तांकां सत्राय सांग, ती येती जाल्यार तांचो एक व्हड जोमो मरतलो. पळय हांगासर एनर्जी लेवल बोळाची सकत, हांगासर सर्वेस्पोराची सकत इतली बोळादीक आसा की ह्या मनशांची सकत ती सक्ते मुखार रावचें आसलें बोळ ह्या सक्तेक ना. जर तर हे व्यक्ती मुखार आयले जाल्यार त्या बोळादीक सक्तेक त्या मुखार हे मरतात. उदाहरण दिवचें जाल्यार सुर्यो हांगा थावन पळय येता, लागीं वचून पळयल्यार कशें जायत, दोळे पुरा उलपोन वयतात, दोळे पुरा उलपोन वयतात. कित्याक सुर्याचो प्रकाश तितलो भिरांकूळ आसा. त्याच प्रमाणे दैवीक सकती मनशां थंय मुस्तू उणें आशिल्ली तांचे थंय, तांणी तो मेर उतरून येवन आसलें, आयले जाल्यार ते मरतात. पूण मोयजेचेर देवाचो आत्म्याचें बोळ आशिल्लें, त्या देखून मोयजेक सांगता तूं ये वयर, कित्याक तूं म्हजे कडेन उलयतना तुका कांयच जायना. परत थंयसर पळयता आमी सर्वेस्पराक लागीं सरता ते ह्या जाक लागून निताळे सांबाळूं, ना तर सर्वेस्पर तांकां शिक्षा लायतलो. मोयजेन सर्वेस्पराक सांगलें, लोक सिनाय पर्वता वयर येवंकसो ना, कित्याक तुवेंच आमकां सत्राय दिवन अशें सांगिल्लें, पर्वता भोंवतणी एक मेर घाल आनी तो पवित्र म्हूण परगट कर. सर्वेस्परान ताका सांगलें, सकला देव आनी तुजे सांगाता आरोनाक घेवन वयर ये, पूण जावं याजकांक जावं लोकांक मेर उतरून सर्वेस्परा लागीं येवंक सोडिनाका, येतीस जाल्यार तांकां तो शिक्षा लायतलो. हांगासर आमी पळयलें जाल्यार सर्वेस्पर भेटोवंक एका निर्दिश्ट जाग्यार ताजें हाजारपण तो दाखयता. ताजें हाजारपण निर्दिश्ट जाग्यार आसा, थंयसर बळादीक तरान आसा आनी मोयजेक थंयसर तो येवंक थंयसर तो अवकाश दिता आनी थंयसर तो एक त्या मोयजे लागीं तो उलयता. आमी पळोवंक जाल्यार आमच्या जिवितांत त्या आमी मुस्तू बोटी मागणें करता. मागणें करून देवाक संपर्क करता गे म्हणलें सवाल, देवाची सकत आमी अनुभव करता गे म्हणलें सवाल. कितले घंटे मागणें केल्लें लेख न्ही, बगार हांव खंयसर मागण्याक बसलां, कितल्या प्रशांत रितीर हांव मागणें करून देवाचें हाजारपण हांव भोगलां गे म्हणलें सवाल. मुस्त बोटी आमी जायतलें मागणें करता, हांवूय करता, मुस्त जाणां करता, तुमी कर, सगळां करतात. पूण सवाल आसचें ह्या देवा थंय आमी असलो एक संबंद सारक्या जाग्यार बसून सारके रितीन ताजे कडेन उलोवंक शकले गे म्हणलें आमची सकत वाडयल्या गे म्हणलें सवाल. ह्या पयत पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार रायांच्या पयल्या पुस्तकांत 19 अध्यायांत 9 तावन 11 वाक्य अशें म्हणटा, रात सरचे खातीर तो थंय एका भुंयारांत भितर सरलो, तेन्ना सर्वेस्पराचें उतार ताका आयकूंक मेळ्ळें, एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा भशेन उर्बेन भरलां, पूण इस्रायल तांणी तुजो सल्लो सांडला, तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रावादींक तालवारीन जिवेशी मरल्यात. हांव एकलो मात उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. सर्वेस्परान ताका म्हळें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. एलिया म्हणटा, हांव सर्वेस्परा पासत आशेवन अत्रेगोन आसा, हांव सर्वेस्परा पासत जिवसो एकच एक प्रवादी, हांव वयगी तर ये म्हजे प्रेजन्सार दोंगरार येवन राव आनी हांव तुका दिश्टीक पडटा म्हणटा. आनी आमी पळयता थंयसर मुखलें घडीत आमी घरा वचून जाल्यार वाशेत ताका त्या एक बळादीक एका वाऱ्याच्या रुपार, एक थंड वाऱ्याच्या रुपार, ल्हान आवाजान, एक हळू आवाजान वारें येता आनी त्या आवाजाच्या मुखांतर थंयसर सर्वेस्पराचें पाशार जाता. पयत पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार तस्सो एलिया ताका 3.5 वर्सां पावस येनातल्या वेळार परत तो राय येवन म्हणटा, तुका लगाड काडी जसो म्हणटा म्हणटा तो म्हणटा कशें कांय गरज ना, तूं आतां ये. पयल्या रायांच्या पुस्तकान 18व्या 18व्या वाक्य तो म्हणटा, तो म्हणटा राय म्हणटा तूं जावन आसा कर्ग, कोणाक एलियाक म्हणटा तूं जावन आसा कर्ग आनी तुजे वरवीं हांगा पुरा पावस ना म्हणटा आसतना एलिया म्हणटा हांव कर्ग न्ही, तुवें केल्ली आपरास जावन आसात ह्या पुरा कारण तुका आतां जाय जाय न्ही. तो जाल्यार ये या आमी परत एका अल्या दोंगराक या म्हणटा. हें वाक्य अशें आसा रायांचें पयलें पुस्तक 18व्या 18व्या वाक्य तावन एलियान जाप दिली, इस्रायलाचें कर्ग हांव न्ही, बगार तूं आनी तुजें कुटाम, कित्याक तुमी सर्वेस्पराच्यो आज्ञा पाळोवंक नात आनी तुमी बाल देवा फाटल्यान गेल्यात. आतां सगळ्या इस्रायल लोकांक आनी सांगत आस बाल देवाच्या 400 प्रवाद्यांक आनी जेजेबेलाच्या मेजार जेवतल्या आशेराच्या प्रवाद्यांक कार्मेल दोंगरार म्हजे मुखार एकठांय कर. आतां कित्या खातीर तो कार्मेल दोंगर विंचून काडटा? ताका सांगयतलें हांगाच आतांच हाड, हांगा मुखार आतां हाड म्हूण सांगयत आशिल्लें. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार सर्वेस्पराच्या दृश्टेन, सर्वेस्पराच्या आत्म्याच्या सक्तेर थोड्या जाग्यांक चड थंयसर देवाच्या हाजरपणाची दैवीक सकत थंयसर वळता आनी त्या देखून हो प्रवादी एलिया म्हणटा, ह्या दोंगरार पळय आनी थंयसर तुमकां म्हात कार्यां पळोवंक मेळटालीं. एलियाक सांगीत आसलें जायत, हांव तुज्या राय तुज्या घरांत येता आनी थंयसर हांव तुका अजापांगन दाखयता. एलियाक सांगीत आसलें आल्या अल्या जाग्यार येता दुसऱ्या कडेन म्हणटा ना, अल्या कार्मेल दोंगराक या, थंयसर तुज्या लोकांक पळय, म्हजे लोक हांव येता आनी थंयसर देवाची महिमा आमी पळया. जेजू क्रिस्त जाल्यार ताणें प्रसंग दोंगरा वयलो प्रसंग दिलो मात्र न्ही, आक्रेक आक्रेक ताजो संदेश दिता आसतना, आक्रेचो संदेश ताणें जिवन जावन दिता आसतना आमी पळयता सामतेवाच्या 28ನೇ अध्यायांत 16 वाक्य अशें बरोवन गेलां, तेणें 11 शिस गालिलियाक गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगल्या दोंगरार येवन पावले. जेजून तांकां मेळोवंक सांगल्या दोंगरार येवन पावले. तांकां पयल्यांत सांगिल्लें, अल्या दोंगरार येवन रावा आनी हांव थंयसर तुमकां मेळटा आनी थंयसर तुमकां हांव मिसावन दिता. आनी थंयसर पयत पुस्तक मुंदो असो म्हणटा, ताका पळयतच सिसांनी ताका नमस्कार केलो आनी तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तोळ पर्यंत वचोंक नातलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या, देखून वसा आनी समेज फर्जांचे शिस करा, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. हांगासर पाद्र्यापान सांगलें, आमकां हर एक लागीं मिसांव आसा आनी मिसांव दिल्लें सोमया जेजून एका दोंगरार तावन. सांगूंक हांव आशेतां, आमची आमचीं घरां, आमचीं कोवेंतां, आमची इगर्जो या आमी खंयसर मागणें करता थंयसर एक प्रभावीत सकत जावन उपजाचें जाल्यार थंयसर निरंतर आमी मागणें करूंक जाय. खेदाळां चड आनी चड लोक येवन थंयसर मागणें करता, थवळ थंयसर एक आत्म्याची सकत चड आनी चड बळादीक जाता आनी थंयसर जाय तितलीं अजापां जातात. जाग्यांनी, त्या मागण्याच्या जाग्यांनी मागणें केल्ल्या वेळार चड आत्म्याच्या सक्तें भरलें. पोट्टा गेल्यार कांय विशिश्ट सकत म्हणून न्ही, थंयसर घडये घडये निरंतर मागणें जावन आसता, 24 वरांय मागणें जावन आसता आनी हजारांनी लोक मागता. त्या देखून दैवीक सकत थंयसर वळोवनूच आसता. तशेंच आमच्या आमच्या घरांनी, आमच्या कोवेंतांनी, आमच्या इगर्जांनी असलें एक आमकां खंयसर म्हण एरेंजमेंट करूंक जाता की आमच्या आमकां कुटुंबाक सांगाता मेळोवन आमच्या आमच्या घरांनी एटलिस्ट दिसाक एक वर म्हणी आमच्या घरांनी निरंतर मागोवंक जाता की, वा आमच्या कोवेंतांनी जावं दी, इगर्जांनी जावं दी, इगर्जांनी आमकां इतले पुरा वाडे आसात, आमच्या वाड्यांनी थोडीं घरांत आसचीं आसात, एटलिस्ट वाड्यार हांव 4-5 जाणांनी येवन पवित्र सक्रामेंता मुखार निरंतर एक मागणें करूंक आमच्या फिरगजांनी आमकां साथ दिगी. वडोल पाद्राबार आराधना वेळार सांगलें, मुस्तो चॅलेंजीस आमच्या समुदायाक आसात. हे समस्या आमी पारियार करीत जाल्यार आमची सकत वाडय जाय. आमी थंयसर खंयसर मागता तो जागोय पवित्र करी जाय आनी तें करी जाय जाल्यार सर लोकांक आमकां सहकार जाय जाय. एकल्यांनी दोगांनी सांगून जायना, त्या देखून सगळ्यांनी आमी सांगाता मेळय जाय. आनी ह्या वेळार मात्र एक जागो चड आनी चड देवान अशें हजारपणाचो देवाच्या सक्तेन भरलेलो जागो जावन चड आनी चड परिवर्तन जावन थंयसर आमी मागणें केल्यार खंडीत जावन चड रितीर प्रभावीत जावन आसतलो म्हणून सांगूंक हांव पयलें आशेतां. दुसऱ्यान हांव सांगूंक आशेतां, ह्या ह्या कितें आमच्या जिवनांत समस्ये पाद्र्यापान विविध रितीचे सांगले आनी थोडे आनी थोडे पिड्या शिड्या जावंक पुरो आनीक कामानातले जावंक पुरो, मुस्त समस्या आसात. पूण सगळी ताका एनर्जी लेवल, ताका एनर्जी लेवल एकच आसना. त्या एनर्जी लेवल या बॉल सकत ताचे की वयर आमी झुजोंक जाय जाल्यार आमचे तें तितलें तें सकत आसा जाय. हांगा तावन भायर सरची सकत चड आसा न्हू, थंयसर सकत गरज पडची उणें आसल्यार मात्र थंय तर कार्यगत जाता. उदाहरणाक एक दोन तीन सक्तेच्या विशयांत हांव एक दोन तीन उदाहरणां तुमच्या मुखार दवरता. सामर्काच्या शुभवार्तेंत 9व्या अध्यायांत 29 वाक्य म्हणटा, जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हे जातीचो देंवचार भायर घालूंक मागण्या आनी उपासा शिवाय दुसरो उपाव ना. म्हळ्यार उरल्या जातीचे सदांच सक्ते मुखांतर जातात, पूण ह्या ह्या रितीच्या समस्याक ह्या रितीच्या देंवचाराक भायर घालीचे जाल्यार ताका विशिश्ट एनर्जी जाय, सड्ड बळ जाय. आनी त्या देखून तुमचें बळ तुमी वाडोवंक जाय. कशें वाडोवंक जाय? मागणें करी जाय, उपास करी जाय आनी ह्या वरवीं तुमची एनर्जी लेवल, तुमचें बळ तुमी वाडय जाय. तुमचें बळ वाडयनासतना हांवें आमकां लोक अशें म्हणटा, ती समुदाय अशें करता, तो अशें करता आनी त्या देखून आमी सोडणो म्हणल्यार कांय करूंक जायना, कांय करूंक जायना, कांय करूंक जायना. आमी पळोवंक जाय, चिंतूंक जाय ताका एनर्जी लेवल तांचें कितलें आसा, आमचें तें एनर्जी लेवल कितलें आसा, आमचें तें सकत कितलें आसा. आमचें बळ वाडयचें जाल्यार असले समस्या वयर आमी चिकाचें जाल्यार, असले समस्या जावन भायर येयचें जाल्यार आमी पयल्यान पयलें आमची सकत वाडयचें. आनी जेजू म्हणटा हांगासर उपास आनी मागण्या शिवाय थ्यासल्या देंवचाराक, थसल्या समस्यांक, थसल्या सक्तेक भायर घालूंक जायना, भायर घालूंक जायना. तुवें कितलेंय बोव मारयेत तुज्या सिसांनी, जेजूच्या सिसांनी पेद्रू आनी पुरा जाय तितलें दाळ ताणें केल्लीं. आमी पळयलें 72 जाणां ताणें धाडल्या वेळार ताणें येवन सांगलें, जेजू आमी गेल्ले हांव भारी खुशी कितें म्हळ्यार तुजें नांव करतना समेत देंवचार धांवतलें आनी पिडा शिडा गूण जातली. भारी बरें सांगलें. आमकां सगळ्यां जाणां 72 जाणांक जेजून धाडिल्ल्या वेळार जायतलीं अजापां जालीं आनी ह्या शिशी मुस्तू अजाप करनासले तरी तरी तांकां जावना. कित्याक? एनर्जी लेवल चड आशिल्लें. चड एनर्जी लेवलाच्या समस्यांक आमचें एनर्जी लेवल, आमचें बळ आमी चडयल्या शिवाय कांयच करूंक जायना. आनी एक उदाहरण तुमकां दिता, दुसऱ्या रायांच्या पुस्तकांत 13व्या अध्यायांत 20वें वाक्य. आमचें थंय आमचें थंय बळ घट्ट आसल्यार कितें जाता की म्हणून एक उदाहरण. एलिशा, एलिया उपरांत आयिल्लो प्रवादी एलिशा. एलिशाच्या जीवमानांत तो मस्तो कालें उज्यान अभिषेक म्हळ्यार भारी पावरफूल आसलो, भारी ताणें सांगिल्ले बरी जातालें, जायते अजापां तो करतालो. आनी हो एलिशा मेलो आनी ताका निके व्हेलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 13व्या अध्याय 20व्या आनी 21व्या वाक्य अशें म्हणटा, एलिशा मेलो आनी ताका निके पिलो. त्या काळार मोवाबी लुटकार हर एका वर्सा गांवाचेर दाड घालूंक येताले. एक फावटी थोडे जाण एका मनशाक निके पिताले तेन्ना तसल्या लुटकारांचेर तांची दिश्ट पडली. तिशीन हे पाप एक मोर्न करूंक थंय येतात आनी ते लुटकार इशीन धांवन येवचे पळोवन हे भियेतात आनी कितें करतात, तांणी त्या मेल्ल्या मनशाक एलिशाच्या फोंडान घालो आनी ते पडले. अर्जंट ते येवन आमकां लुटतात म्हणाले, काडलें तांणी. ओ एक हांगा एलिशाचो फोंड कसो कल्लो आसा न्हय, काडलो उचलो थंय घालून दवरलें. अजाप जालें. पळय पुस्तक म्हणटा मेल्ल्या मनशाक एलिशाची हाडां लागतच तो जिवन जालो आनी उठोवन उबो रावलो. एलिशाच्या त्या कुडींत ती एनर्जी लेवल इतलें आशिल्लें की ताजो श्वास गेल्लो जाल्यार री ताज्या हाडांक समेत तें एनर्जी, ती बळ आशिल्ली, ती सकत आशिल्ली. असल्या विशिश्ट सकत त्या एलिशाक आशिल्ली देखून थेवळ्ळी जाल्यार तो जिवंत आसतना अजापां जाली मात्र न्ही, तें मोडें हाच्या हाडांक लागल्या वेळार थंयसर जिवन जाता. असलें एनर्जी लेवल, असलें बळ, असलें सकत आमचें थंय आमी हांव तितलें लेवल म्हूण वचूंक सांगना, पूण एटलिस्ट थोड्या मट्टाक म्हणी आमचें आमचें अंतर्गत बळ आमी सोडोवंक प्रयत्न करयेत की आमचें सकत आनी थोडे म्हणी बळ आमी सोडोवंक पळयत की. सामुएल प्रवादी हांव तूं जाणा भारी एक व्हडतो प्रवादी ह्या पोरण्या सोल्यांत आमी पळयता. आनी ताजेन ते एक टीम आशिल्लें, ताजेन ते एक टीम आशिल्लें. हे एनर्जी लेवल चड जातना कितें भोगता पळया. जर तर हांगासर आसल्यार आमकां फुल्ल एनर्जीन आमी भरल्या, त्या त्या बळांत आमी भरल्या, आत्म्याच्या बळांत आमी भरल्या. हांगासर आनी कोणी 50 जाणां येयल्यार तांच्या आमकां आसच्या बळा वरवीं त्या 50 जाणां ऑटोमॅटीक बळादीक जातात. एक उदाहरण तुमकां दिता. सामुएलाच्या पुस्तकांत 19 अध्याय 18 24 वाक्य अशें म्हणटा. हांगासर एक घटन कितें म्हळ्यार दाविदाक वो सावल राय जिविशी मारूंक पळयता. दाविदाक खंय आसा थंय वचून तो जिविशी मारूंक पळयता. आनी त्या देखून हे सावल सोदता दावीद खंय आसा म्हणून. पळयतना वो दावीद सामुएला सरशीन आसा म्हूण कळटा. आनी सावल कितें करता, आपल्या जाणांक आपल्या दुतांक थंयसर सामुएला कडल्यान धाडटा. आनी हांगासर जाता नावालां पळया. अशें दावीद सुरक्षीत पळोवन गेलो आनी तो रामांत सामुएल अशें आयलो आनी आपणाक सावलान केल्लें तें सगळें ताणें सामुएलाक सांगलें. उपरांत तो आनी सामुएल झोंपडांनी रावोंक गेले. दावीद रामाच्या झोंपडांनी आसा म्हूण सावलाक खबर मेळ्ळी. सावलान दाविदाक धरून हाडूंक दुतांक धाडलें. तेन्ना सामुएलाच्या मुखेलपणा खाल प्रावादीचो एक पंगड प्रावाद करतलो तो ते ताणें देखतच सावलाच्या दुतांचेर देवाचो आत्मो आयलो आनी तेय प्रवेतपण प्रावादपणाच्या आवेशान भरले. एक ऑर्डिनरी सैनीक, सावलान धाडिल्ले सामान्य सैनीक, हांगासर आशिल्ले सावलाचे प्रावादपणाचे व्यक्ती. ह्या सैनीक आयिल्ले, ह्या दूत आयिल्ले ताजे हाका दाविदाक अरेस्ट करून व्हरच्या खातीर. हांगासर पळया ते येत आसतना ते येता पवित्र पुस्तक म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा सावलांच्या दुतांचेर देवाचो आत्मो आयलो आनी तेय प्रवातपणाच्या आवश्यक भरले. साहवासा दोशा म्हणटात पाड जाल्यार आनी बरें जाल्यार साहवासाचें बरेंपण म्हणटात. थंयसर पळयल्यार एनर्जी लेवल पळया. आमच्या प्रवातपणाचे सकत इतलें आशिल्लें की आमचे ते आत्म्याचे सकत इतलें आशिल्लें की कोण लागीं आसा तांकांय तें उसो पेटता, तांकांय बरेंपण जातालें. परत म्हणटा तितलें मात्र न्ही, सावलाक ही खबर मेळटास सावल पळयता, छा हांवें हाका वचून धरूंक धाडलें, हे वचून तें प्रवास करून बसलें, हें घालें गेली हांव येता म्हूण येता, बारे गटसान म्हणल्या बरें येता. सावलाक ही खबर मेळटास ताणें हेर दुतांक धाडलें आनी तेय प्रवातपणाच्या आवेशान भरलें. अरे अरे आनी एकल्या सट्टाक धाडलें, तशें म्हण हांकां बऱ्या घट्ट मुट्टांक धाडलें. त्या ते येवन पावता आसतना तेय प्रवातपणाच्या आवेशान भरलें. कित्याक थंयसर प्रवादींचें एनर्जी लेवल, प्रवादींचें बळ सकत इतली आशिल्ली की थंयसर कोण आयल्यार, कितले बळादीक सैनीक आयल्यार तांचे मुखार रावंक जायना, तेय प्रवातपणाच्या आवेशान भरले. सेकंड सेट जालें. उपरांत तस्सो म्हळ्यार सावलूस रामाक गेलो. ताणें विचारलें सामुएल आनी दावीद खंय आसात? कोणें एकल्यान जाप दिली ते रामांतल्या झोंपड्यांनी आसात. हो सावल भयंकर डागा करून आयलो, कित्याक म्हळ्यार हे पुरा पुरा चेंज जाता, न्हांवन येता दावीद खंय आले हांव अरेस्ट करून येता म्हूण गटसान आयलो. I थंयसर म्हणटा ताणें विचारलें सामुएल आनी दावीद खंय आसात? कोणें एकल्यान जाप दिली ते रामांतल्या झोंपड्यांनी आसात. थंय तो तो झोंपड्या विशीं भायर सरलो तेन्ना देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी रामांतल्या झोंपड्यांक पावासर प्रावातपणाच्या आवेशान बरोवन समकत रावलो. आतां पळया सावली तो अरेस्ट करूंक आयिल्लो, आतां तोय आवेशान प्रवातपणाच्या आवेशान भरलो. इतलें जालें की ताणें आपलीं वस्त्रां काडलीं आनी तोय प्रवातपणाच्या आवेशान भरलेलो आसून सामुएला मुखार रावलो. त्या सगळ्या दिसा आनी राती तो विणगोसो पडोवन आसलो. देखुनूच ही सांगणी सावली प्रवादी मदें आसा काय पळया. तो तो दोग दोंग आयिल्लो पूण तोत्तू विणगो जालो. तो दोग दोंग आयिल्लो ह्या बळादीक सक्ते मुखार ताका कांय करूंक जावना, तो निशक्त जालो, तो नागडो जालो आनी तो तथ्य प्रवातपणाच्या सक्तेन भरलो. तर मोगाचें न्हू आज आराधना वेळार पाद्र्यापान जायत्यो सांगत्यो सांगल्यो मोगाचें न्हू ह्या समस्यांक हांव आनी तुवें पर्यार दिवंक साध्य आसा. आमी सगळां सांगाता मेळ्ळ्यार पर्यार दिवंक साध्य आसा. आमी त्याग करूंक आसा, साक्रिफीस करूंक आसा. चिंतचें नाका आमी ना केल्ल्या कुडलें मागणें केल्ल्या कुडलें जाय जेवण, पूण ताका तितलोच त्याग आसा, तितलोच तो साक्रिफीस आसा. हाका साक्रिफीस करूंक कोण तयार आसात? हाका मागणें करूंक कोण तयार आसात? आमी फाटल्या साबार तेंपा सावन आमच्या आमचे मुखेली बरें जायचे म्हूण आमी मागता. आमकां कितलीं जाणां हाका सपोर्ट करतात, ह्या कॉजाक सपोर्ट करतात, ह्या कारणाक सपोर्ट करतात. जाल्यार जालो जाल्यार मुखेली आमचे जाल्यार ताज्या फाटल्यान जय जय म्हणून आमचो हजार लोक जाल्यार फाटल्यान येता, हांवें तुका वोट घाल्लो, हांवें तुका वोट घाल्लो म्हणून. पूण तो मुखेली उदेवंक मागणें करूंक कितले जाण तयार आसात? मागणें करूंक कितले तयार आसात? थंयसर बरें मेळ्ळें जाल्यार खावंक सगळीं जावन येतात, पूण थंयसर बरें घडा जाय, आमी साक्रिफीस करी जाय, आमी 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 उपास कर मागणें करी जाय म्हणून कितले जाण तयार आसात मोगाच्यान? तुमी आयल्यात, तुमकां सगळ्यांक घेवन देव बरें करूंक म्हणटा. कित्याक तुमी त्या एका मोगान, समुदायाच्या मोगान, समाजाच्या मोगान तुमी हांगासर आयल्यात, तुमकां सगळ्यांक घेवन देव बरें करूंक म्हणटा. पूण आज म्हाका भोगता की खंयसर गी खंयसर गी आमी सुकल्या खंय म्हळ्यार आमचे मदें त्यागाचें, आमचे मदें मागण्याचें, आमचे मदें साक्रिफिसाचें जिवन खंयसर आसा म्हूण आमीच आमकांच आमकांच सवाल करूंक जाय. आमचे भितर आसची सकत वाडोवंक जाय. केदाळा आमचे भितर आसची सकत वाडटा तेदाळा हांव हांगासर रावलो जाल्यार म्हजे सांगात आसच्या अनेक व्यक्तीक तो परिणाम घालता. आमी इतलीं जाणां सांगाता मेळ्ळीं जाल्यार सांगाता मागतना, सांगाता बोळादीक जाता आसतना आमच्या सांगाता आनी थोडीं जाणां थंयसर बदलावण जातात. व्हडली बदलावण जायना जावंक पुरो, इल्लेशें आणकी चड विस्तारता. जर तर आणकी चड इल्लो लोक चड मेळ्ळो जाल्यार, आणकी इल्लो चड लोक चड मेळ्ळो जाल्यार कितलो लोक आमकां चड मेळटा. सामोसो व्हडलो आसा. देखून हांवें सांगलें, जेजून सांगलें असल्या तराच्या देंवसराक, असल्या तराच्या समस्येक आमकां उपास आनी मागण्या शिवाय जायना. तुमच्या शिसांक जाय तितलो अधिकार आसल्यार जायना, आमी रक्तमासाच्या सैमान फायट करून जायना. जाय तितल्या लोकांनी आमी सांगाता मेळा जाय. त्या देखून दया करून मागा, मागा दया करून आमकां असल्या एका बऱ्या कामाक जायत्या लोकांची मोत उजवाडोवन तांणी असल्या बऱ्या चिंतपान सपोर्ट करच्या खातीर, असल्या बऱ्या चिंतपान सक्रामंताचें आराधन करच्या खातीर, असल्या बऱ्या चिंतपान समाजाच्या बऱ्यापणा खातीर, भारत देशाच्या बऱ्यापणा खातीर, आमच्या सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर सगळ्यांनी सांगाता मेळोवन आमच्या अंतर्गत आमचें बोळ सोडोवच्या खातीर. आनी हाका जायचें मोगाच्यान मागणें, मागण्या शिवाय आमकां कितेंच करूंक जायना. उडास दवरा, मागण्या शिवाय कितेंच करूंक जायना. कशें आमी चड आनी चड बळादीक रितीर मागणें करयत त्या मुखल्या दिसांनी साद्य आसलें. आमी हाचे विशीं ध्यान करया, पूण आज आमी कॉन्सन्ट्रेशन केल्ले विशय जावन आसा एनर्जी लेवल. आमचे बोळाची सकत आमी वाडय ती विविध हंताची आसा. आमचे मुखार असो सामासो व्हडलो आसतना त्या सामास्याची की वर्ती सकत आमची जाल्ल्या करीत आमी सामास्या विशयन उलय शिवाय पर्याय करूंक जायना. तर मोगाचें न्हू आज दिंब्यांनी मुखल्या हंतार आमी मागता आसतना सर्वेस्परा लागीं दीनपणी मागया, सर्वेस्परा तुजी दया आमचेर दाखय, आमकां मागण्याची आसक्त दी, आमकां सकत दी उपास करूंक, आमकां त्याग करूंक सकत दी. चड आनी चड लोक आमच्या समुदाय एकठांय जावं दी, तांणी चड आनी चड मागूंक उरपा दी सोम्या, आमचें बोळ आमचें सकत चडय सोम्या. आनी कशें तुज्या विविध रितीर सकत तुवें सगळे मनशांक वाडयली सोम्या, त्याच प्रमाण सोम्या आमचें थंय सकत वाडय म्हणून सर्वेस्परा लागीं मागया. आमचे मुखले मागण्या समत आणखी आणखी चड बळादीक जावं दी, आणखी चड सगळ्यांक बरेंपण हाडचें आसलें, सुटका सोडून हाडचें आसलें जावं दी म्हणून सर्वेस्परा देवा लागीं मागया. आमेन. बसुल्ल्या कडेन दिंबयेर आसल्या आतां एक काम करया, सगळां आमचे उजवे हात वा दावो हात आमच्या बगलेन बसुल्ल्या एकामेकाच्या भुजांचेर आमी दवरया मोगाचें न्हू. आमी सांगलें काली पाद्र्यापान मात आमच्या तकलेचेर हात दवरून मागचें आनी कोणी न्ही. आमकां हरी एकल्याक सोमयान प्रवादपणाचें, याजकपणाचें, रायपणाचें मिसांव दिलां. आमच्या हरी एकल्या तें सकत आसा. आमच्या हरी एकल्या मारिपात आज्यापां अद्भुतां करतात. तेका हो वेळ आमी एकामेका खातीर हांगासर आयिल्ल्या खातीर विशेश तरान मागचो. तेका तुमी दिंबयेर आसल्या कडेन, बसुल्ल्या कडेन, हे तुमच्या बगले कोण आसा पळय, तुमचो उजवो हात दावो हात एकामेकाच्या बुजांचेर दवर आनी दोळे दांबा मोगाचें न्हू. आनी ह्या घडये विशेश तरान आमचो भाव पवित्र गीत गायतना आमी एका कोणाचेर तुवें हात दवरलाय तांचे खातीर आमी विशेश तरान मागया. तांच्या कुडीन कितेंय पिडा आसा, कितेंय कश्ट, दूख, बेजाराय, समस्या आसा, तांकां कितेंय गरज आसा, सगळी पवित्र सकत करपा तांच्या कुडीन तांच्या जिवितान वाळोवन दी आनी बरेंपण. आमी कोणीय दुबावचें नाका, आमी अस्कत, आमी पातकी, म्हजे वरी कांय जाता ना. कोणीय दुबाव करचें नाका. आमचे ते हर एकले तें सकत आसा. आमच्या हर एकल्या मारिपात अद्भुतां असर्यां करता. एक उडास दवरया, असर्यां करचें, अद्भुतां करचें हांवें न्ही, देवान करचें. आमी खाली मागचें मात. तेका तुमचो उजवो हात, दावो हात धैरान तुमच्या बगले कोण आसा तांच्या बुजांचेर दवरा मोगाचें न्हू. दोळे दांबा आनी एक घडी मागया मोगाचें न्हू. ह्या भावाक, ह्या भयणीक आमी दिवची खाणीक ह्या घडये तांचे खातीर मागचें. ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजूक समर्पण कर तांचे खातीर मागचें. सोमयेची सकत म्हज्या मारिपात, म्हज्या हाता मारिपात ह्या भावाचेर, ह्या भयणीचेर वालचे खातीर, तांच्या कुडींत, तांच्या जिवितान बरेंपण लाभचे खातीर आमी हरी एकली सोमयाची हातेरां मोगाचें न्हू. आमी हरी एकली सोमयाची हातेरां आमच्या हातांनी सोमयेची सकत करपा वालता. आमच्या कुडी मारिपा सोमयेची मजत वालता. तेका धैरान, पातयेनीन, बावरतान हे हात एकामेकाचे दवरया मोगाचें न्हू आनी मागा मोगाचें न्हू. मागा, जे भावाचेर भयणीचेर तुवें हात दवरलाय त्या भावाक भयणीक सोमयेच्या पांयान तळा समर्पण करा आनी ह्या घडये तांचे खातीर विशेश तरान मागा मोगाचें न्हू. मागा, मागया, आमी एकामेका खातीर मागया मोगाचें न्हू. आज आमी मस्त जैतो, त्याग, साक्रिफीस कर हांगासर आयल्या. हांगातून फाटी येताना सोमयेची कृपा जोडलेलो अनुभव आमकां जाय जाय. तेका एक घडी आमी चड लांबयना, एक दोन घडयो आमी एकामेका खातीर मागया. आमी एकामेका दिवची खाणीक ती सोमयेची आमी प्रवादी, राय, याजक. सोमयेची सकत म्हज्या मारिपात, तुजे मारिपात, म्हणजे हरी एकल्या मारिपात वालता आनी धरून ह्या घडये ती सकत वालच्याक आमी अवकाश दिया मोगाचें न्हू. त्या भावा खातीर, भयणी खातीर आमी मागया मोगाचें. जे कोणाचेर तुवें हात दवरलाय आनी त्या भावा भयणी खातीर, जावं ती आमचे कुटुंबाची, आमचे मोगाची, हरी एकली आमी भाव आनी भयणी सोमयाची तेका मागा मोगाचें न्हू. मागा मोगाचें न्हू. मागा, त्या भावाक भयणी खातीर मागा. तांच्या कुडीन कितें ऊण आसा, पिडा शिडा आसा, सगळी गूण जावच्या, बरी भलायकी, बरेपण वालच्या, मतीक समाधान, संतोष मेळच्याक, तांच्या वावरांत दिसपा तें बळ सकत मेळच्या खातीर सोमयेच्या हातांत तांकां समर्पण कर. सोमयेची मजत ह्या घडये पवित्र मारिपा तांच्या कुडींत, तांच्या कुडीच्या शेरा शेरांनी वालच्या खातीर समर्पण कर. मागा मोगाचें न्हू. मागा, त्या भयणी खातीर, त्या भावा खातीर मागा, मागा मोगाचें न्हू. मागा, मागा, मागणूच रावा मोगाचें न्हू. आमचो भाव पवित्र म्हणजे गीत गायता, तुमी कितें पुरो त्या भावा भयणी खातीर मागोंक आशेता. ह्या घडये मागा मोगाचें न्हू. मागा, तुमच्या काळजांत मागा. तुमी तांकां दिवचें गिफ्ट ह्या घडये म्हणजे तांचे खातीर मागचें. हे तुमी तांकां ह्या भावाक भयणीक दिवचें गिफ्ट तांचे खातीर मागा, मागा, तुमच्या काळजांत मागा मोगाचें. Pray, pray, whatever you want to pray for each other, pray sincerely from your hearts so that the Lord may touch them, bless them, heal them, anoint them. मागा मोगाचें न्हू. मागा, मागा. Pour out your spirit, pour out your spirit. Jesus, pour out your spirit, Lord. Touch, touch this brother, touch this my sister, touch them, Lord. Bless them, Lord Jesus. Bless them with good health, peace of mind, happiness. Heal them, Lord. Heal them. If any kind of sickness is there, heal them, Lord. Touch them to your healing power. Heal them, Lord. Heal them, Lord. Jesus, make use of our hands to bless our brother, our sister. Lord, we surrender our hands into your hands. You bless. May your mighty power flow through the hands to my brothers, body, sisters, body, and touch them, Lord. Bless them, Lord. Anoint them, Lord Jesus. Anoint them, Lord Jesus. Jesus, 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 touch, touch, touch them, Lord. Heal them, Lord. May your mighty power flow, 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 Jesus. Jesus, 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 bless them, Lord Jesus. Bless Apostomia, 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 good Somia, good Somia, Apostomia, good Somia, तुझी संगत कृपा वाळवी सोमिया. तांच्या तांच्या काळजा म्हणत आसली त्या समान तुझ्या पायांचं समर्पण केलं. कोणा कधी मागता तांच्या हरी एक जिविताची कृपा वाळून दी सोमिया. कोणा खातीर मागता आसतना नाचतल्या खातीर ती मागता आसतना हर एकल्या खातीर हर एकल्या खातीर हर एकल्या खातीर Jesus, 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 touch, touch them, Lord Jesus. Bless them, Lord Jesus. Anoint them, Jesus. Anoint them, Lord. Heal, heal, Lord. Heal, Lord. May your healing power flow into their bodies, Lord. Touch them, Lord. Heal them, Lord. Heal them, देवोय Lord. तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो Jesus. देवय, देवय सोम्या, तुजो आपो सोम्या, आपो सोम्या. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, praise you, Jesus. Thank you, thank you, Lord. Thank you, thank you, Jesus. Praise you. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Thank you, thank you, Lord Jesus. Thank you. Thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus, Jesus, thank you, thank you, Jesus. Praise you. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सोम्याचे आशिर्वाद जोडू आमी तयार जावया गवया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंतान. येद्या व्हडा साक्रामेंता साश्टांग नमन करुया होरबिल्याच्या रुपा बोतलान नव्यो रिती आकारया Solvon भावार्थाची बोलतीया ससे बापान तशेंच पुता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्या हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता सामासामी नावार्ता. आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विजय सक्रामेंता घाल तुज्या कश्ट सवुगडा तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडून सबाल सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयन फावो कर, जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन.